Sabha Shri Sadanand present here today on this concluding day of these 2 days occupational safety and health expo and summit 2026. We are privileged to have among us the visionary, dynamic, practical, well-informed, energetic chief guest for the closing ceremony, Sri Rohan Khauti ji, Honorable Minister for Tourism, Information Technology, Printing and Stationery, Government of Goa. We are also honored to have his presence, Honorable Minister for Factories and Boiler, Sri Nilkan Halankar ji. We are also honored to have Honorable Member of Parliament, Rajya Sabha, Sri Sadanand Seth ji, my colleague Anand Pangam, Chief Inspector of Factories and Boiler, distinguished guests, press, media, and esteemed participants. As we come to the close of the second Occupational Safety and Health Expo Summit 2026, it gives me great satisfaction to reflect on the success of this 2 days mega event. Over the past 2 days, this platform has brought together government officials, industry leaders, safety experts, exhibitors, and students from across Goa and India. This summit has truly served its purpose as a platform for learning, collaboration, and innovations through insightful seminars, engaging panel discussion, and practical workshops and live demonstrations. Participants have gained valuable knowledge and exposure to the latest development and innovations in the field of occupational safety and health. I am particularly pleased to note the enthusiastic participation of the students from technical and engineering institutions of Goa. Also, the active involvement of industries and government departments made this event a great success. This reflects the growing awareness and commitment towards building a strong safety culture across all sectors in Goa. The parallel technical sessions have added great depth to the discussions, allowing focused engagement on key issues related to industrial safety, risk management, and workplace health. With the able support of our Honorable Chief Minister and the Minister for Factories and Boilers, the Government of Goa reaffirms its commitment to promote safe and sustainable industrial practices, encouraging adoption of modern safety technologies and building a skilled, safety-conscious workplace. I am confident that the learning and the connections made here during last 2 days will continue beyond this event and translate into safer workplaces and better practices across industries. Let us move forward with a shared commitment to ensure that every workplace is safe, every worker is protected, and every life is valued. Look forward to associate with all of you in future. Thank you so much. Thank you so much, sir. As we continue with this closing ceremony, it is my honor to invite Honorable Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Veterinary Services and Factories and Boilers, Sri Nilkan Halankar, to share his thoughts with us on this occasion. Good evening,
everyone. We have chief guest for today's closing ceremony, Honorable Minister for Tourism and Information and Technology and Printing Press, Sri Rohan Khaute ji. We have Rajya Sabha member as a chief guest, Sri Sadanand Sheikh Tanawade, Factories and Boiler Secretary Sanjeev Gadkar, and Inspector of Factories and Boiler Sri Anand Pangam, press, and all the delegates, brothers and sisters. It is honor and a great pleasure to address you all at the closing ceremony of the second Goa Occupational Safety and Health Expo Summit 2026, organized by Inspectorate of Factories and Boilers, Government of Goa. Over the past 2 years, we have seen many good ideas, new technologies, and useful discussions, all focus on important goal, making workplace safe, healthy for everyone. I am happy to say that this year Expo had over 70 exhibitors, 525 delegates, more than 4,000 visitors. This shows how important safety and health have become for all of us. I take this opportunity to extend my heartfelt thanks to our chief guest today, Sri Rohan Khaute, Honorable Minister for Tourism, Information Technology, Printing Press and Stationery, Government of Goa, for his gracious presence and support, and also Honorable MP of Rajya Sabha, Sri Sadanand Sheikh Tanawade. I also wish to congratulate our Secretary Sanjeev Gadkar for his visionary leadership, and Sri Anand Pangam, Chief Inspector of Factories and Boiler, along with his dedicated team for successful organization this event, important event. To all our exhibitors, participants, industry representatives, professionals and students, your involvement has made this summit truly meaningful. The knowledge shared here will surely contribute to building up safer working environment, not just in Goa but across the country. I am very much happy to see so many young students taking part with such excitement. You are the future of our industries, and events like this will help guide you to become skilled, responsible professionals. While this summit comes to a close today, our responsibility does not end here. Let us use what we have learned to make our workplace safer. Together, let's build a stronger, safer Atmanirbhar Goa and contribute meaningful to vision of Vikasit Bharat. Thank you. Thank you so much, sir. It is indeed your unwavering commitment to strengthening safety frameworks which has played a pivotal role in shaping and sustaining this important platform. May I now request Honourable Member of Parliament, Rajya Sabha, Sri Sadanand Sheikh Tanawade ji to kindly address the gathering. Goa Occupational Safety and Health Expo Summit 2026 या दुसऱ्या वर्षाच्या कार्यक्रमाच्या समारोपाच्या कार्यक्रमात व्यासपीठावर उपस्थित आजचे चीफ गेस्ट परवडचे आमदार आणि गोंय टुरिझमाचे आपले मंत्री म्हजे मित्र रोहन बाब खवटे,
ह्या खात्याचे मंत्री आणि आमचे थिवीचे आमदार निळकंठबा बळवंतर, ह्या खात्याचे सेक्रेटरी संजीव गडकर IAS, आनंद पांगम चीफ इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स, वेगवेगळ्या फॅक्टरीचे सगळे अधिकारी, मोठ्या संख्येन हांगा आयिल्ले पार्टिसिपंट भाव आनी भयणांनो, काल माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी ह्या एक्सपोचें उद्घाटन केलें आनी 2 दीस चलपी ह्या एक्सपोचे आज समारोपाचो कार्यक्रम आनी हातूंत 2 दीस वेगवेगळे इंटरॅक्शनूय जालां आसतलीं आनी वेगवेगळे एक्झिबिशनूय हांगा आसा. म्हाका दिसता म्हाका याद जाता गेल्या वर्सा हांव आयिल्लो. पयल्या वेळाचेर आमचे माननीय मंत्री निळकंठबा बळवंतर हांच्यांनी अशा पद्दतीचें एक्सपो हांगा करप अशें ठरयलें आनी एक बऱ्या तरेन परफॉर्मूय गेल्या वर्सा केलो आनी ताचो परफॉर्मन्साचो रिपोर्टूय ताणें दवरलो. म्हणजे सादारण एक भरपूर पार्टिसिपंट बऱ्याच जाणांनी वेगवेगळे सेफ्टीक लागून लागणारे जे इंडस्ट्रियल सेफ्टीक जे इक्विपमेंट लागता आसत, शूज आसत, ग्लोव्स आसत, बाकीचे सगळे वस्तू हे एक्झिबीट करप एका जाग्याचेर. म्हणजे बऱ्याच जाण एखाद्याक जर विकत घेवपाचें आसत जाल्यार सगळे एकाच जाग्याचेर ताका पळोवपाकूय मेळटा आनी नेगोशिएटूय करपाक मेळटा. आनी हें सगळें करता आसतना सेफ्टी ही इम्पॉर्टंट कितली आसा हेचें प्रात्यक्षिकूय हांगा दाखयता. म्हाका याद जाता गेल्या वर्सा जेन्ना हांगा आयिल्लो तेन्ना फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसा भितर एखादी एमर्जन्सी जर जाली फॅक्टरी भितर जाल्यार कशा पद्दतीन एम्प्लॉयीसान किंवा बाकीचे जे सबऑर्डिनेट स्टाफ आसा हांच्यांनी कशा पद्दतीन ताका रेस्क्यू करपाक जाय अशा पद्दतीचें गेल्या वर्सा हांवें पळयल्लें. आतां आमी पळोवपाकूच वयताले तितल्यान मंत्री आयलो आनी म्हणलें मागीर पळोवया. पण हें सगळें एका जाग्याचेर पळोवपाक मेळटा आनी आमी सगळ्यांनी जर पळयलें आसत जाल्यार हो हांगा बशिल्लो जो ग्रूप आसा हांगा चेंबर ऑफ कॉमर्स आसा, CIA सगळे हांगा आसात. पण हे सगळें पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशाचो GDP आसत, गोंयचो GDP आसा हेचें मेजर कंट्रिब्युशन जर कोण करणारे आसत जाल्यार ते तुमी आसा. सरकारी आस्थापना भितर जितले एम्प्लॉई आसना त्याच्या भितर जास्त एम्प्लॉई जे असतात हे प्रायव्हेट किंवा अशा लिमिटेड कंपनी भितर आसता आनी त्यामुळे ह्या सगळ्यांची सेफ्टी जी आहा ती अत्यंत महत्वाची. आनी म्हणून ह्या 2 दीस जे एक्सपो हांगासर केलो ताच्या भितरल्यान वेगवेगळी हांगा हे जाली. आमी येवच्या पयलीं एक कोण तरी हांगा आमचो मेनन म्हाका दिसता ते उलयताले कारण त्यांचा एक वेगळो अनुभव आसा सेफ्टीच्या संदर्भात आनी त्यामुळे वेगवेगळे जे स्कील आसात जे वेगवेगळ्या हातून पळयता. हांव खूब जाणांक हांव वळखता कारण हांवूय ह्याच फिल्डांतलो. म्हणजे हांव पॉलिटिक्सान येवच्या पयलीं हांवूय एका इंडस्ट्रीन पर्सनल मॅनेजर म्हणून हांवूय काम करतालो. हांगा धुमेबाब बशिल्ले आसात आनी त्या वेळार आमी सगळेच जाण एकामेकाक वळखताले. एखाद्या ग्लॅनमार्काचो जर पर्सनल ऑफिसर कोण आसत, युनिकॅमाचो पर्सनल मॅनेजर कोण आसत जाल्यार एखाद्या वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीचे भितर ताकाय समजतालें कारण सदोदीत इंटरॅक्शनाय जातालीं आनी वेगवेगळी कॉन्फरन्साय जातालीं. आनी ताका लागून हांव चीफ इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स आनंदबाब पांगम आसात आनी खास करून आमचे गोंयचे सेक्रेटरी आसात गडकर बाब. कारण गोंयचो एखादो IAS जेन्ना जाता तेन्ना ताका गोंयच्या भुमीक कितें जाय हें ताका लक्षांत येता, गोंयच्या संदर्भातली माहिती ताका आसता आनी त्या म्हळ्यार ताकाय सांगता केवळ 1 इयरान एक्सपो केलें इंडस्ट्रीज अँड फॅक्टरीज अँड बॉयलर्साचो म्हणून जावचें ना. इट शूड बी अ कंटिन्यू प्रोसेस. आमी सदोदीत तांकां एज्युकेट करत रावूं जाय आनी ते जर एज्युकेट जर आमी केले आसत जाल्यार बऱ्या तरेचो आउटकम आमी भितरल्यान हाडपाक शकतले. आनी म्हणून ह्या सगळ्यांनी मेळून कारण आमी ज्या वेळाचेर हांगा एकठांय येतात एखाद्या ही एक बरी संद आसा. ह्या एक्सपोच्या निमित्तान मिनिस्ट्री ऑफ हे आमचे इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स हे सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो हो प्रयत्न आसा. पण ह्या प्रयत्नान वर्सान एकदा एक्सपो जातलो. फुडल्या वर्सा 2027 एक्सपो नंबर 3 जातलो. पण केन्ना तरी आमी एकठांय केवळ एक्सपोच्या निमित्तान आयले आनी आमचे जे विचार आसात ते आमी जर शेअर केले आसत जाल्यार जावचें ना. आमी आमचे विचार सदोदीत कंटिन्यू दवरचे पडटले. एखादें काम आमी वेगळ्या पद्दतीन कशें करपाक शकतात हें आमी करचें पडटलें. कारण आमी एखादे मिनिस्टर असले आसत किंवा मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसत म्हणून आमकां खबर आसता अशें ना. प्रॅक्टिकल अनुभव जो आसा हो तुमकां आसा. एखाद्या फॅक्टरी भितर काम करणारो जो वर्कर आसा तो आमच्या पेक्षा बरो नॉलेजेबल आसता आनी म्हणून हांव बऱ्याचदा सांगता बऱ्याचदा आमकां दिसता की एज्युकेशन शिकलो म्हणून तो हुशार न्हय, प्रॅक्टिकल जर करता मनीस तो चड हुशार.
म्हाका याद जाता एकदा हांवें खंय तरी एक वाचिल्लें, आमी पळयताले की आयस्क्रीम आमी सगळ्यात खातात आनी आयस्क्रीम खातकच आमी कपां सकयल उडयताले आनी पयलीं 10-20 वर्सां पयलींचो जर काळ पळयलो आसत जाल्यार त्या वेळाचेर सिस्टम आशिल्ली, एक श्रीमंत आसत जाल्यार तो बुफे दवरतालो, पण एक मिडियम क्लास जर मनीस आसत जाल्यार ताणें लग्न जातकच आयस्क्रीम आनी लाडू दितालो आनी आयस्क्रीम खातकच आमकां सोय, कारण मोदीजीन 2014 नंतर एक मंत्र दिलो की भारत स्वच्छता अभियान, त्यानंतर आमी मातशें सुदारले, कोणूच कचरो सकयल उडयना, म्हणजे हांगा भितर येतकच जर पळयलें सगळें क्लीन. पण हेच्या वयलीं आमी कितें करताले, खाताले आनी सकयल उडयताले, गाडयेन उदक पिताले, बाटली रस्त्यार उडयताले. आनी त्यामुळे अशाच एका लग्न समारंभाक हे आयस्क्रीम खातकच सकयल उडयले की म्हणटकच तें झाडू मारपाचें काम ते स्विपरीक करचें पडटालें आनी सगळ्यांत चड त्रास, कारण तिचो अनुभव. आनी ज्या वेळाचेर जेन्ना आयस्क्रीम तेन्ना तें फ्रीज, व्हडलें फ्रीज घेवन दवरप आनी दुसरे दीस तें कलेक्ट करपाक येताले आनी त्यामुळे कलेक्ट करपाक येताले त्या वेळाचेर ती महिला थंय सारन मारताली स्विपर. तिणेन ताका सांगलें, बाबा तुमी आयस्क्रीमी जे धाडटात ही आयस्क्रीमी लोक खाता आनी अशें उडयता आनी त्यामुळे कचरो भरपूर जाता, तुमी अशें कित्याक एक करना. आनी तेणें विचारलें कितें करप काय म्हणून, तुमी एक काम करात, आयस्क्रीमचे कपूच खावपाचें केलें जाल्यार कशें काय म्हण. आनी त्यामुळे कोन तयार जालो. एक कोन जो तयार जालो तें एखाद्या स्विपरीन दिल्लें एक सजेशन आशिल्लें. आनी त्यामुळे हांव तुमकां सगळ्यांक इतली विनंती करता की तुमी आपापल्या फॅक्टरी भितर वेगळो अनुभव जो आसा, कशा पद्दतीन आमी इलेक्ट्रिसिटी सेव करपाक शकता, कशा पद्दतीन एक काम वेगळ्या पद्दतीन करपाक शकता, अशा पद्दतीचो अनुभव जो आसा हो अनुभव जर आमी शेअर केलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी खऱ्या अर्थान एक बरें काम करपाक शकतले. आनी म्हणून वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान, कारण वेगवेगळे कंपनी वेगवेगळे CSRूय तुमी फारीक करता आसतले, पण हातूंतल्यान थोडो खर्च जर आसा, हो खर्च जर ह्या कामाक जर तुमी केलो आसत जाल्यार तातूंतल्यान आउटकमूय बरो येवपाक शकतलो. आनी गोंय भरले जे वेगवेगळे फॅक्टरीज चलयणारे आसात, तांचे कामगार जे आसात, तांचे ऑफिसर जे आसात, तांकां एकत्र हाडून तुमचे विचारूय तुमी शेअर करपाक शकता. आनी म्हणून हांव चड वेळ घेता, परत एकदा माननीय मंत्री जितेंद्र कळमकर यांचे अभिनंदन करता, कारण गेली 2 वर्सां एक तेंच्यांनी बरो इनिशिएटीव तेंच्यांनी ह्या आपल्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान घेतिल्लो आसा. आनी खास करून तांकां जी टीम आमचो आर्यन खेडेकर आसत, केंकरे आसत, कारण एक्सपो करतकच वेगळी नॉलेज आनी वेगळ्या पद्दतीन कशें करप हो अनुभवूय दिवचो पडटा. आनी त्यामुळे तांचो एक गेल्या वर्सा पेक्षा नवीन कितें तरी करप अशी एक तांची एक सदांच आसता, ते आसत. आनी आमचे खास करून सेक्रेटरी गडकर बाब, कारण तांच्यांनी गोंय आनी गोंय भायर अनुभव घेतिल्लो आसा. आमी बऱ्याचदा गोंयांत जेन्ना आसतात तेन्ना आमचें गोंय धाकटें, आमी जेन्ना भायर वतात तेन्ना आमकां थोडे एक्सपोज आमी स्वता करपाक शकतात, नवीन अनुभव घेवपाक शकतात. ते नवीन अनुभव घेवन आयिल्ले आसात आनी त्यामुळे डेफिनेटली त्या खात्याक बऱ्या तरेचे जस्टीस ते दितले. आनी डायनामीक आमचे चीफ इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स बाब आनंद पांगम हे खातें चलयतात, त्यामुळे भंय दिसूं जायना एखाद्या हातून. म्हाका याद जाता की फॅक्टरी जेन्ना चलयतात त्या वेळाचेर व्हडलो प्रॉब्लम आसता की इन्स्पेक्टर ऑफ फॅक्टरीज बॉयलर्सान तेंचे जे रिटर्न आसा ती फायल केन्ना चूक काडली जाल्यार कितें. त्यामुळे मनशाक चूक काडून एखादें सुदारणा जाल्यार सांगूंक जाय. त्या मनशाक तुजे कडेन येताना भंय दिसूं जायना, कारण आमी सगळे फायनली मनीसूच आसतात, चूक ही जातलीच. आनी त्यामुळे खात्यान येता आसतना ताका सुद्दां दिसूं जाय की येस चूक सुद्दां जाली जाल्यार व्हड मनान म्हजो ऑफिसर म्हाका समजून सांगतलो. हें सुद्दां काम करूं जाय, जेणे करून बरी मॅसेज समाजा भितर वचपाक जाय. आनी तुमी सगळे जाण आपापल्या पद्दतीन ह्या गोंयाकूय कंट्रिब्यूट करतात, गोंयच्या डेव्हलपमेंटाक कंट्रिब्यूट करतात. आनी म्हणून देशा भितर गोंय हे नंबर 1 आसा, ज्याची GDP जी आसा ही वी आर द हायेस्ट इन इंडिया. आनी त्यामुळे ह्या देशाचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांचे जे विजन आसा विकसीत भारत 2047, बाय 2047 जेन्ना देशाक 100 वर्सां पूर्ण जातली स्वातंत्र्य, तेव्हा भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. ती ताकद जाता आसतना तुमचें कंट्रिब्युशन इम्पॉर्टंट आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा तुमी सगळे हे कंट्रिब्यूट करतले अशी अपेक्षा करता. म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. Thank you so much, sir, for your warm wishes and strong support as always. It really means a lot to everyone present here. Ladies and gentlemen, we now take this opportunity to express our heartfelt appreciation to our valued partners who have contributed to the success of this summit. May I request Honorable Minister of Tourism, Information and Technology, Electronics and Communications and Printing and Stationery of the Government of Goa, Shri Rohan Kaute, to kindly present mementos to few of our associate partners as a token of
our appreciation for their contribution. Requesting Office Bearer